याज्ञिकाक येवकार दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गीत घेवया I11 पेज नंबर 120. Saradeva kakut kरून दाखोय भुकोन वाल्या देवा गुन्यांव पुसून उडोय हक्काचे कोतून म्हाका नितोळ तुकोय देवाक लोकां म्हाका निर्मूळ करून दवर म्हजो गुन्यांव करून आयसां वळखून घेता सदांच म्हजी पापां म्हजी मुखार ठेवता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकांय देव बरो दिसत्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आज कोरेजमांचो दुसरो आयतार आनी आयच्या दिसा जेजूच्या रुपांतराची आमी खबर आयकतले. आनी जेजूच्या रुपांतराची खबर आयकता आसतना सर्गीचो बाप आमकां म्हणटलो, ओ म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचो ताळो आयकात. आयच्या ह्या कोरेजमाच्या दुसऱ्या आयतारा आमी निर्णय घेवया. आमच्या जिवितान आमचे लागीं घडटा ते भाशेन आमच्या सोमयाचो ताळो आमी आयकतले. आनी सोमयाचो ताळो आयकप म्हळ्यार कितें? तो कितें शिकयता तें दुबाविरीत वेव्हारान घालून, पूण तेच्या भायर जें कितें आपल्या जिवितान ताणें केलें, आमच्याय जिवितान तशें करूंक वावरूंक. हें मनान धरुया आनी ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी खोंती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोय पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बगेवन सदांच संकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावां भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kaklut kor, somya kaklut kor, somya kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor. Somya kaklut kor, somya kaklut kor, somya kaklut kor. प्रार्थुया. खुलासो फामिलींतलीं जीं मरून गेल्यान तांकां देवान सर्गीचें सूख फावो केल्या प्रमाण ह्या मिसांत आमी मागुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समारंभात, घोडे लग्नाचो दीस मनयतात, खासगी गरज मागूंक आयल्यान दुयेंत आसात, तांचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया. ह्या आमच्या नागवाच्या गांवच्या अदीक भाग्यवंतपणा खातीर मागुया. माजिलवाडो सॅक्टर 2, पिर्णी आनी माउंट मेरीन रावतल्या भावणां खातीर खेरीत भाशेन आमी मागता. जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स हे कोवीड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात. तांकां आमी देवाची घोटाय मागता. सासणांच्या देवा,
तुज्या प्रितीवोन पुताक आयकूंक तुवें आमकां फॉर्मायलाय. तर तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमच्या अंतस्कोना निठोल करून तुज्या मुखामोलाचो परजोड बगूंक आमा सोमेस्तांक पावय म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. उत्पन्नीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परीक्षा करून घेतली. ताणें ताका उलो मारलो, अब्राहेम, अब्राहेम. ताणें जाप दिली, हो पळय हांव आसा. देवान म्हणलें, इजाकाक तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक घे आनी मोर्याच्या देसांत वच. थंय हांव तुका दाखयतल्या त्या दोंगरार तूं ताचो होम करून भेटयतलो. ते बरोबर वाटेक लागले आनी देवान सांगलोल्या जाग्यार पावले. थंय अब्राहमाक एक वेदी उबारली. मागीर अब्राहमान आपलो हात उखडलो आनी आपल्या पुताचो जीव काडपाक हातांत एक सुरी दवरली. पूण सर्वेस्पराच्या दुतान स्वर्गार तावन ताका उलो मारलो, अब्राहेम, अब्राहेम. ताणें जाप दिली, हो पळय हांव आसा. देवदूतान म्हणलें, तुज्या भुरग्याचेर हात उबारूं नाका, ताका कसलेंच वायट करूं नाका. तूं देवाक भेटताय म्हूण हांव आतां जाणां. म्हजे खातीर तुज्या पुताक, तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका व्हरपूंक फाटीं सरलो ना. तेन्ना दोळे उबारून अब्राहमान एक मेंढरो देखलो आनी आपल्या पुताच्या जाग्यार ताचो होम करून भेटयलो. सर्वेस्पराच्या दुतान दुसरे पावटी स्वर्गार तावन अब्राहमाक उलो मारलो, म्हज्याच नांवान हांव सोपूत घेतां असो सर्वेस्पराच उलयता. हे भाशेन तुवें केलांय देखून तुज्या पुताक, तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका समोरपूंक तूं फाटीं सरलो ना देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजी सोसोत हांव मळबाच्या नोखेत्रां परी आनी वेळेच्या रेवणाक हुंया सारकी वाडयतलो. तुजी सोसोत आपल्या दुस्मानाची शारां जिखूंक घेतली. तूं म्हजे कुशेक खालतो रावलो देखून तुजे सोसोतीचें नांव घेवन प्रितुमे वेले सगळीं राष्ट्रां आपणाक आशिर्वाद मागतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. जबाब. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची नोदरे मुखार आमी चलतल्या. एकदां म्हणुया, जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या. खोतीं दुखींत हांव सारकोच बुडलां. अशें उलयतना पर्यान हांव विस्वास दवरतां. सर्वेस्पराचे दोळ्यां मुखार ताचे भोगतीचें मरण भोव मोलादीक. जबाब. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या. हांव तुजो चाकर सर्वेस्परा, तुजो चाकर हांव. तुजे चाकरेचो पूत म्हज्या साकडी तुवें तोडून उडयल्यो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयलां. जबाब. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार हांव चलतलों. सर्वेस्पराच्या घरच्या आंगणांत
तुज्या मार्गा बिडे मोदें जेरुजाल्या सोबे माजार सगळे ताचे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगोण्यो पाळटलो. जबाब जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या. बाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देव जोर आमचे वाटेन आसा, आमचेर आड कोण आसत? देवान आपल्या पुताक वाचोवंक ना, पूण आमचे खातीर ताका पोराडीन केलो म्हणटोच ह्या देण्या बरोबर सगळेय उपकार तो आमकां दितलो हाची आमकां खात्री आसूंक जाय. देवान विचून काडल्यांत तांचेर कोण तरी गाराणां करीत? देव जोर बोगसणे दिता कोण तरी कास्तेचे फॉर्मोण मारीत? जेजू क्रिस्त अशें करीत? तो न्हूच आमचे खातीर मेलो, पूण मरणांतलो पुनर्जिवन जालो आनी देवाच्या उजव्याक उबो रावन आमचे खातीर विनोती करता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. लोकलोकीत कुपांतलो बापाचो ताळो आयकून आयलो. हो म्हजो पूत खेरीत अपुरबायेचो, ताचें तुमी आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगून 6 दीस जाल्या उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआवांक आपणा बरोबर घेवन एका उंच दोंगरार गेलो. थंय ते एकवडे आसले आनी तांचे मुखार ताणें आपलें रूप बदल्लें. ताची आंगोस्त्रां लोकलोकीत आनी संवसारान मळवळा लागीं धोवी करूंक जायना तितलीं हिमावरी धोवी फूल जाली. आनी मोइजेसा बरोबर एलिजा तांकां दिश्टी पडलो आनी ते दोगूय जेजू लागीं उलयताले. तेन्ना पेद्रून उलोवन जेजूक म्हणें, गुरुजी, आमी हांगासरूच आसल्यार बरें. तर 3 तोंबू उबारुया, एक तुका, एक मोइजेसा आनी एक एलिजा. कितें म्हणचें ते तोच नोकळो आसलो. ते भिवन कांपलोले आनी एका कुपान तांचेर सावळी घाली आनी कुपांतली अशी एक जाप जाली, ओ म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. अवचीत भोंवतणी नदर मारून जेजू बगोर आपणा बरोबर आनी कोण तांकां दिश्टी पडलो ना. दोंगरा वेले देंवतना मनशाचो पूत मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जायसर देखलां तें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. पुनर्जीवन जायसर हें कितें गाय म्हूण एकामेका कडेन विचारून तांणी ही आज्ञा आपणा भितर सांबाळली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, दुसरो आयतार कोरेस्माचो जेजूच्या रुपांतराचेर आमची नदर घालूंक आमकां उलो कोत्ता. आनी जेजूच्या रुपांतराची खबर आमी नियाळटा आसतना आयचो विशय आमकां म्हणटा. जे भशेन आमच्या सर्गीच्या बापान आमकां सांगलां ते भशेन आमच्या सुमिया जेजूचो ताळो आयकूंक आमी प्रयत्न करुया. आतां कित्याक हें रुपांतर घडलें, खंयच्या संदर्भांत हें रुपांतर घडलें, वॉट डू वी मीन बाय द ट्रान्सफिगरेशन ऑफ क्रायस्ट, मोजस आनी एलिजा थंय कितें कोत्ताले तें सगळें हांव तुमकां सांगतां. पूण ताचे आदीं परतून उगडास कोत्ता. सोमियाचो ताळो आयकप म्हळ्यार दुबाविरेत ताणें कितें शिकयलां तें आमच्या जिवितान वेव्हारान घालप, पूण ताचेवून सुबेज ताणें कितें केलां तें आमच्या जिवितान करूंक प्रयत्न करप. आनी अशें करूंक
हो खोरेजमाचो काळ आमकां एक व्हड व्हड सोयेक एक गड्डी सांगता आयकात. पयल्या शेंकड्यांतली खबर 65 AD पयल्या क्रिस्तांवांक फकत ती क्रिस्तांव म्हूण निरो वो सोमराज्य सीझर रोमाचो त्रास कोत्तालो, पिडापीड दितालो, मारून उडयतालो, बणगणींत घालतालो, सावजांक खावपाक उडयतालो. आनी त्या टायमार भाग्यवंत पेद्रू थंय आसलो, जेजूक परगट कोत्तालो. आनी तो पळयता कितले पिडापीड क्रिस्तांवांक. तो पळयता आपले सरभोंवतणी आसलेल्यांक मारतीर कशें मरचें पडटा. तो पळयता जेजूक आसत कितल्या जाणांक रोगत वारोवचें पडटा. आनी भाग्यवंत पेद्रू लागीं हें सोंसूंक जायना. मनान दुरात तो पयलो पाप सायब. आनी तो चिंता हांव रोमा शार सोडटलो आनी दुसरे कडेन वचोन जेजूक परगट कोत्तलो. आनी जेन्ना हें मनान धरून ह्या शाराच्या दारवट्याशी तो पावता, वचूंक हें शार सोडून ताका एक दर्शण फावो जाता. आनी ह्या दर्शनान तो पळयता सोमी जेजू खांदार आपलो बारादी कुरीस घेवन रोमा शारांत वेता पळय तो. आनी पेद्रू ताका विचारता लातीन भाशेन, को वादीस दोमिने, म्हळ्यार खंय वेताय सोमिया म्हज्या, दोनिया म्हज्या. आनी हो सोमी ताका जबाब दिता आनी म्हणटा, हांव रोमा शारांत वेता आनी एक पावट खुर्सार मरूंक वेता. आनी मागीर पेद्रू वाटेन आपले तोंड घुंवडायता आनी म्हणटा, को वादीस पेत्रूस, तूं खंय वेताय पेद्रू. आनी पेद्रूक आनीक जबाब नाका. पेद्रूक गोमलें की खोश्टांतल्यान खरो सोमी म्हाका मेवता म्हूण. आनी तो आपले ही येवजण सोडून वचपाची रोमा शार, कित्याक पिडापीड सोंसचें पडटा क्रिस्तांवांक हांगा, पोत्तून रोमाक वेता. समजता तेका, ताळो आयकोता तो सोमयाचो. आनी मागीर थिंगा जेजूक परगट्टा दुसऱ्या जायत्या क्रिस्तांवां भशेन भाग्यवंत पेद्रूक रोमांक निरो खाल मार्तीरपण भोगचें पडटा. इश्टानो, आतां हें मनान धरुया आनी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत या. पळयात, म्हा आनी तुका घोडये आमच्या धर्मा खातीर कोण धाण्यांनी मातचो ना, वो भाले तोपचो ना, न्हय म्हूण भणगणींत घालचो ना. आमच्या गोंयांत आयज मेरेन तरी कोण कोचचो ना. पूण म्हा आनी तुका जायते पावटी जेजू खातीर दुसरे भाशेचे त्रास पडटात. केन्ना केन्नाय आमकां समजनासतना मरण आमच्या घरांत येता, दुयेंस आमच्या घरांत येता, पयशांचो प्रश्न जाता, घोव बायले मदें अविस्वाशीपणाक लागून अडचण्यो उब्यो जाता, तुजो मोगाचो इश्ट मोगाची इश्टीण तुज्या जिवितांतली तुका सोडून वेता. आनी कितले भाशेचे प्रश्न. आनी ह्या प्रश्ना वेळार हांव सगळें सोडून वचूंक चिंता. सोडून वचूंक म्हळ्यार कितें, आसूं बरें जिवन कितें मेवलें, हें पळय म्हज्या जिवितांत कितें घडलें, सारकें आहा तें करून पातकाळ झुजून कितें मेवलें, हे इतले कश्ट म्हज्या जिवितांत आयले. आनी म्हजें सोडून वचप म्हळ्यार हांव ओगेपणान घोडये जियेतां, देवाक सोडून वचोंक सोदतात, धर्माक म्हज्या जिवितांत सुवात ना, आनी मागीर ओगेपणान जियेता हांव, केन्ना केन्नाय जीव काडपाची चिंता. हें तें पेद्रू त्या टायमार रोमा शार सोडून वचूंक चिंतालो. म्हजें सोडून वचप म्हळ्यार हें. आनी म्हाका आनी तुका आज आमचो सोमी म्हजें आनी तुजें नांव काडटा आनी म्हणटा, को वादीस, खंय तूं वेताय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां खबर जेजूच्या रुपांतराची. जेजूचें रुपांतर म्हळ्यार कितें, जेजू आपलें रूप बदलता. पुनर्जीवन जाल्या उपरांत कोहे म्हजी कूड जातेली चकचकीत लकलकीत मोहिमेवंत एका खिणांत आपल्या शिसांक, ह्या 3 जाणांक पेद्रूक, जाकोब, जुआंवांक दाखोड कोत्ता. आनी ते इतले तोटाक जाता की तांच्या तोंडांतलीं उतरां भायर सरना. मोजस जावन हा सुमूर्तीचो प्रतिनिधी. पयले 5 बूक बायबलाचे दे आर द लॉ, सुमूर्त म्हणटा पळय ती. एलिजा जावन आसा प्रवाद्यांचो प्रतिनिधी. सुमूर्त आनी प्रवादी सांगताले मेसियस येतलो म्हूण. ते थिंगा दोगूय जाण हा दाखोवपाक हो जावन आसा म्हूण आमचो मेसियस.
पूण हें सगलें घडच्या आदीं आयचें शुभ वर्तमान सुरू जातालें ह्या उतरांनी. सांगल्या उपरांत तांकां कोशे भाशेन आपणें कोश्ट मरण सोसूंक जाय, तांकां ह्या रुपांतराचें दर्शण फावो जाता. थोड्या वेळान शीस अनुभवतले कोहे भाशेन जेजू कोश्ट मरण सोंसतलो आमचे सोडवणे खातीर, पूण तांकां तें त्या टायमार समजोचें ना. ते समजतले काबार जातले म्हूण सगले. आनी ह्या टायमार हें जेजूचें दर्शण आपूण मेल्या उपरांत पुनर्जीवन जाल्या उपरांत कहो चकचकीत लोकलोकीत मोहिमेवंत म्हजी कूड जातली, तांकां फायद्याक पडटलें. हाका लागून इश्टानो, जेन्ना आमी ह्या संवसारांत जियेतांव आनी आमी आवडेतांव सोमयाच्या पुनर्जीवनपणान, सोमयाच्या रुपांतरान म्हाका आनी तुका वांटो घेवंक, ह्या संवसारांत चलता आसतना म्हाका आनी तुका घोडये कोश्टां सरभोंवतणी पावलां मारचीं पडटलीं. मागीर कितें कोत्तलो हांव? ह्या कोश्टांक सोमयान कितें केलें ताचो ताळो आयकून हांव फुडो कोत्तलो वो सांडून वेतलो ह्या कोश्टांक. आनी मागीर घोडये काळीज म्हजें मन उक्तें आहा जाल्यार म्हाका हो ताळो आयको येतलो म्हजें नांव घेवन. खूब दीस खंय वेताय? आयच्या पयल्या वाचपाक आमी आब्राहामाची खबर आयकल्या. आमी सगलीं जाणां आब्राहाम भावार्थाचो बापूय म्हूण, आनी जायते ताच्या जिवितान देखावे आहा जे हें साबीत कोत्ता, ओ हें आमकां दाखयता खरें म्हूण. आनी आयची घडणी जाल्यार सारकेंच हें स्पश्ट करता. मनान धरुया, आब्राहामाक देवान बासावणी केलेली, तुजी संसद मळबार आसलेल्या नोकेत्रां परी जातली. आनी जाणटे ताचे पिरायेर सैमांत घडोना त्या प्रमाणे बसून देवान ताका एक भुरगो फावो केलोलो, इत्साक. आनी देव ताका तपासता ताच्या भावार्थान. हे व्हड कोश्ट ताच्या मुखार एके भाशेन उबे जातात आनी ताका देव म्हणटा, तुज्या पुताची म्हाका भेटवणी कर. आतां हांव वाचपी जाणा, देव जाणा कितें घडटलें पळय तें, कित्याक हांवें आनी तुवें हें देवाचें उतर आयकलां. जेनेसीस चॅप्टर 22, उत्पत्तीचो 22वो आवेस्पोर. पूण आब्राहाम नोको. आयच्या पयल्या वाचपान घोडये तें मेळोंक ना आमकां, पूण हे घडणेचो भाग इत्साक ताका विचारता, पाय लाकूड हा, उजो हा, सुरी हा, बोली हुंय हा. आतां चिंतात, तुमचे सवे हें घडलेलें जाल्यार कसलो जबाब जातलो पळय तो. आब्राहामाक ही व्हडली अडचण, हे व्हडले संकोश ताचे मदें, पूण देव जाणा तो कितें कोत्ता. ताका लागून तो भावार्थाचो बापूय. आनी परिणाम कितें? इत्साकाची भेटवणी जायना, एका मेंढऱ्याची भेटवणी जाता. इश्टानो, आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागयोन पावलोन रोमकारांक बरयल्ल्या वाचपान सगल्यांक आमकां, वी हॅव टू नो दीस बाय हार्ट, रोमन्स 8:31. इफ गॉड इज फॉर अस, हू कॅन बी अगेन्स्ट अस? देव जरी तर आमच्या सांगाता आसा, कोण आमच्या आड आसो? आनी मागीर देख दिता जेजूची, सर्गीच्या बापान आपल्या पुताक पासून कोश्टांतलो वाटावंक ना, पूण कोश्टांतल्यान जैत दिलें. हें सांगता बागयोन पावलू. आतां बागयोन पावलूनय जेजू खातीर जायते कोस सोंसले. वाचूंक सोदताय, यू कॅन ओपन 2 Corinthians 11:23-25 आनी तुका मेवतले कहले कहले कोस सोंसले पळय ते. पूण ह्या कोश्टा मदें केन्नाच तो स्टॉप जालो ना जेजूक परगटूंक, कित्याक ताचें धोरण हें आहलें, क्रिस्त म्हजे सांगाता आसत, कोण म्हज्या आड आहात? इफ गॉड इज फॉर अस, हू कॅन बी अगेन्स्ट अस? हें ताचें धोरण आहलें. आनी हाका लागून ह्या ताच्या कोश्टांनी ताणें आपल्या देवाचो, सोमयाचो ताळो आयकलो. सोमयान केलें तशें केलें. हाका लागून हांव आनी तूं आयच्या दिसा 3 वस्तू तुमच्या काळजाच्या पड्ड्याचेर सादयता, फायद्याक पडटा घेवच्यो. पयली वस्त हांव म्हणटालो येदो, म्हाका आनी तुका घोडये आमच्या धर्मा खातीर पिडापीड सोंसचें पडचें ना, पूण आमच्या क्रिस्तांवपणा खातीर जेरूल सोंसचें पडटलें. तूं जेजूच्या शिकवण्या प्रमाणे चलोंक सोदताय, जायते फावटी दुसरी तुका आसता, तुका तुजी घरची तुका समजना. तूं जितलो जेजूक लागीं सरोंक सोदताय, तुका पयशांची अडचण जाता, तुज्या जिवितान एक पिडा येता, तुज्या घरचो आपुरबायेचो कोण मोगान मरोन वेता.
जायते पावटी तूं बरे भाशेन बरेपणाच्यो करण्यो करूंक सोदताय, तुजो मोगाचो इश्ट मोगाची इश्टीण तुका सांडून वेता, तुजी घरचीं तुका रॉंग करून तुका एके भाशेन कुशीन घालतात, कितले प्रोश. आतां ह्या वेळार कितें कोत्तलो काय हांव? ह्या वेळार जायते जाण देवाक सांडून वेतात. जायते जाण आपल्या जिवितांतल्या ह्या मोठ्या प्रश्नांक लागून जीव काडपाचे पासून चिंतात. जायते जाण बरेपण करपाचें सोडटात. हांव घोडये सांडून वेता काय रोमा शार म्हज्या जिविताचें जे भाशेन पेद्रू वेतालो. इश्टानो, आयज आमचो सोमी जरी तो रोहें म्हज्या जिवितान घोडटा, म्हजें आनी तुजें नांव काडून म्हणटा, खो वा दीस, खंय वेताय, म्हजे सरशी राव, म्हजें आयक, हांवें कितें केलां तें पळय, आनी तुज्या जिवितांत आसलेल्या कोश्टांक तुका समजणी मेळटली, तुका अर्थ मेळटलो, आनी तातूंतल्यान तुज्या आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेपण जातलें. आहा काय हें हांव करूंक तयार? पूण हें कोत्तलो जाल्यार न्हू इश्टानो, व्हड भावार्थ जावं आब्राहामा भाशेन. हें कोत्तलो जाल्यार इश्टानो न्हू, आनीक कोस सोसूंक आमी तयार जावंक जाय भाग्यवंत पावलो भाशेन. म्हणून देव जरी तर म्हज्या सांगात आहा, कोण म्हज्या आड आसो. दुसरी वस्त पळयात, जेन्ना आमी आकांताक सांपडटा न्हू, त्रासाक सांपडटा न्हू, केन्ना केन्नाय जायतीं बऱ्या मोनाचीं मनशां आमच्या आदाराक येतात. ohल्या मनशां पासत देवाक आर्गां. पूण केन्ना केन्नाय जायते पावटी देवचार ह्या वेळार आमकां उदीक नाडटा आनी म्हणटा, इतलो भावार्थ आसलो मू तुका देवाचेर, कितें घडलें तुज्या जिवितान, कित्याक कोश्ट येयले तुज्या जिवितान. जायते पावटी देवचाराचे इन्स्ट्रुमेंट आनी मनशां आमचे मदलीं आमच्या मुखार येतात आनी आमकां एके भाशेन बरे भाशेन शुगर कोटेड वर्ड्सांनी आमकां ताळण्यांत घालूंक सोदतात. आमकां आदार दिवपाच्या मोनान कही येतात, पूण ती जावन आसा वुल्फ्स इन शिप्स क्लोथींग. आनी मागीर मागीर आमकां ब्लॅकमेल कोत्तात, आमकां पातकांत घालतात, आमकां ताळणेंत घालतात. ह्या टायमार आमी ताचो ताळो आयकतले हांव सोमयाचो, वो ह्या ohल्या देवचाराच्या इन्स्ट्रुमेंटाचो ताळो आमी आयकतले. आनी तिसरे सुवातेर आनी भोव म्हत्वाचे इश्टानो, पळयात, कोणेच आमकां सांगूंक जावचें ना जिवितांत आमच्या कित्याक कोश्ट, कित्याक आडकोडी येता पळय त्यो. पूण कोश्टांनी आमच्या सोमयान आमचें जोईत वेलें, आमकां जोईत जोडून दिलें. हें खरें तर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत आसलेल्या कोश्टां वरवीं म्हजें आनी तुजें रुपांतर जावं येता. तेका लागून म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आसलेल्या कोश्टांक आमी सोमयांक भेटोवया, कोणाच्या भाग्यवंतपणा खातीर भेटोवया. कोण देवा सरशिल्लो, धर्मा सरशिल्लो पयस गेला, ताका परतून देवा सरशी येवंक, धर्मा सरशी येवंक ते भेटोवया. आनी अशें जरी तर आमच्या कोश्टांच्या भेटोवणे वरवीं घडलें जाल्यार म्हाका आनी तुका जेजू म्हणचो ना खो वा दीस म्हूण, पूण म्हजी आनी तुजे वरवीं जो सांडून वचोंक सोदता आपल्या कोश्टांक, ताका म्हणटलो खो वा दीस म्हूण. खंय वेताय? आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जातो ताळो आयकूंक आज आमकां आमंत्रण जाल्लें हा. थोडोच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा, तुजो ताळो आनी तुज्या जिविताची देख सदांच आमच्या कोश्टांच्या वेळार आमच्या जिवितान दिसून येवंक आमकां तूं आदार दी. उबी रावया. सोत मानता देवाक, सोत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरवी समावलो, आंकवार मरे थंय सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निगेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोत पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो इतान जिव्या आनी मेल्यांची मोजणी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक,
कथोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोजेक देवाच्या उतराची गोडसाण वाडटाना देवाच्या उतराक मान दिवंक आनी ह्या उतराच्या उजवाडान आपल्या जिविताच्या पावलांक मारूंक शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. आमच्या सरकारी राजकीय आनी सामाजीक फुडाऱ्यांनी पोजेच्या उस्क्या कोंतीचे ताले आयकून पोजेक बऱ्याक पडटले तसलेच निर्णय घेवंक आनी ते वेव्हारांत घालूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. हो प्राचीत काल आमच्या जिविताचें रुपांतर करूंक देवान आमकां दिल्लोसो एक जावन आसा. आमचें आदलें पातकी जिवीत सोडून नवें कृपेचें जिवीत आपणावून जेजूच्या मोहिमेवंत रुपांतराचे वाटेंतली जावच्याक भाग मेळूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. आमच्या परीक्षे संकोश्टां आव्हानां वेळार आमी निराशीपणाक जागो दिना जावंक पूण जिविताचे घडितांनी आमचो मोग करतले आनी आमच्या निगा घेतले देवाचेर आमचो पूर्ण भावात आनी विस्वास आमी तेवूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. आयज पवित्र बालपणाक भेटयलोलो आयतार पाळटना आम्हा सोमेस्ता सवे आनी ओदीक करून आमच्या भुरग्यां तरणाट्या सवेन मिशनरी मोन आनी हुरबात दिसान दीस वाडून बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी कोतां तुका. सोद पदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मनान आनी खालत्या काळसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. गीत घेवया C1 पेज नंबर 28. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वाळ पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग भोगुया. म्हज्या बाबा भयणानो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्पर आमच्या दोयाल बापा हे बोलये वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी पासकांची परब
फावो ते पोरी समोरमचे खातीर तुज्या भावार्थ्यांक कुडी ओतम्यान पवित्र कोर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवाक सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कश्ट मरण मोहिमेवंत पुनर्जिवंतपणाची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवाद्यांच्या बरोवप्यांनी तुवें सांगून दवरलां. ह्या स्वताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आदी फुडें जेजून शिसांक कळोवन दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपले मोहिमेचो परजोड तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो. देखून सर्गींच्या दोलबारा सांगाती प्रितमेर थांबोन आसतना तुजी किर्ती आमी परगट्टा आनी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच सुपवीत तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. Bavartaco good purgotuja. Sumia Jesu amiyo jokata. Ani ekal simple pieta. Titlec spoti tu vojvovan Jesu. Ami tudzie moron purgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भवा भयणाची आनी किरीत भाशेन कुलासो कुटुंबांतली जी मरून गेल्यान तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोरमतेल्यांची, लग्नाचो दीस मनयतल्यांची, दुयेंत आसात तांची, माजिलवाडो सॅक्टर 2, पिर्नी आनी माउंट मेरींतल्या सगल्या भावणांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये संगती तिचो पोती बागीवन सुसे, बागीवन धर्मदुतां आनी सर्वकारी तुका मानवल्यात. त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणात
सदपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवाईतांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली सुवागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावणां युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात, तांचे पसत हे ओत्मीक कम्युनियाचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू, म्हज्या जेजू, भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान संस्कारान तूं तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव हांव मोग करतां जेजू, मोग करतां जेजू, आनी तुका आनी तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक तुजें भोव अमोलीक मास रगत मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओत्मीकपणान तरी ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी आसलोल्या परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां. वेंग मारतां. आनी सगलोच आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां. एकवटां. तुजे सरशिल्लो तुजे सरशिल्लो घडसरूंक घडसरूंक म्हाका कदींच कदींच निर्मू नाका. निर्मी नाका. आमेन. आमेन. बोसात. आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतल्यात, ह्या वेळार ताका दिनवासा. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुजो मोहिमेमोन संस्कार आमी घेतला, तर आमी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या जेवणान तूं आमकां वांटो दिताय देखून आमी तुका काळजांतान दिनवासता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशे बसात. गेल्ल्या आयताराक 21 तारखेर फेब्रेराचेर तुमचें धर्मदान जालां 21,860 रुपया, रुपीज 21,860. शुक्रारा दिसा 26 तारखेर फेब्रेराचेर धर्मदान जालां 6,580 रुपया, रुपीज 6,580. काळजाचे खोलायेन थावन तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता. ह्या सुमानान तुमच्या मोगाची भेट इगोचे खातीर कास्तेलवाड्यांतले एके फामिलीन दिल्यात 5,000. तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता
सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर वाव दोंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या प्रमाण मागता. गेल्या आयतारा दिसा हांवें एक अनाउन्समेंट केलोलो पंचायतीचो. ताची अदीक समजणी हे भाशेन आज पंचायतीन दिवपाक लायल्या. पंचायतीन कोडीत केलां की ती एक लोकल मार्केट फकत आमच्या नागवाच्या लोकांनी तयार केलेल्या वस्तूचें करूंक सोदता. जे भाशेन पिकल व स्वीट्स व तुमचे शेतान कितें रोयता पळय तें आनी दुसरें एक प्लॅटफॉर्म दिवपाक सोदता. आनी हाका लागून तांणी तुमची नांवां मागलेलीं. जरी तर ह्या बाबतीन कोणाक इंट्रस्ट आहा जाल्यार तांणी वचोन हो सुमानभर आहा तुमी पंचायतीन आपलीं नांवां दिवंक येता. इश्टानो, चोत्राय धरुया. कोवीड केसी पोत्तून वाडोवंक लागलेल्यो आहा. हांव जाणा की सगल्यांक आमकां एकामेकाची काळजी आहा म्हूण, तर तुमचे लागीं मागता मातशें चोत्राय धरात. आमच्या घरान किरीत भाशेन जाणटीं आहात, भुरगीं आहात, तर बाजारान वेता आसतना खंय वेता आसतना कांय न्हू जालेले भाशेन कोच्चें न्हय, कांय न्हू जालेले भाशेन कोच्चें न्हय. ताका लागून मातशें चोत्राय धरात. आनी दुयेंत भुरगीं जाणटीं आमकां भोव म्हत्वाचीं, तांची काळजी घेयात. इगोचेन बसून हांव जाणा जायत्यांक तुमकां तुमच्या भुरग्यांक घरा धरूंक जायना, पूण हिंगा तांकां हाडटा जाल्यार मातशें तांचो कुयदाद घेयात तुमीच भुरग्यांक आनी भुरग्यांचो किरीत भाशेन. आनीक इगोचेन येता तेन्ना हें मास्क बा सारकें घालात. जें कितें सांगतात तें आयकात मातशें. मागीर आनी एक वस्त सांगपाची म्हळ्यार पिंपलवाडो सॅक्टर 2तली आमची भयण सेलीन कास्तेलो म्हूण ती सोंपल्या मुंबय. तिका देवान सर्गेचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण मागुया. तिच्या दुखेस्त कुटुंबाक देवाची बुजवण मागुया. 5 तारखेर मार्चाची जावन हा शुक्रार सकाळीं 6:30 वरांचेर मीस आनी खुर्साची वाट जबाबदारी चलोवंक विन्सेंट पावल सोस्तेची वांगडी आनी हे वाडे आसतले पिंपलवाड्यांतले 3 सॅक्टर, माजिलवाड्यांतले 2 सॅक्टर आनी जिना. सांजे 5:30 वरांचेर पयले मीस आनी उपरांत खुर्साची वाट जबाबदारी चलोवंक लिजन ऑफ मॅरी आनी हे वाडे आसतले सायलाबाट, सांत बोले, पिर्णी, माउंट मॅरी आनी कास्तेलवाड्यांतले 2 सॅक्टर. फुडल्या आयताराक आमची मिसां हे भाशेन 6 तारखेर मार्चाचे सोनवारा दीस सांजे संडे एंटिसिपेटेड मीस पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाट. 7 तारखेर आयतार सकाळीं 7:30 वरांचेर पिंपलवाडो सॅक्टर 2, सांत बोले आनी माजिलवाडो. 9 वरांचेर कास्तेलवाडो 2, पिंपलवाडो 1 आनी जिना. आनीक 10:30 वरांचेर माउंट मॅरी, पिर्णी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आनी सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बोसात जेजूक घेवंक. गीत घेऊया D21 पेज नंबर 58.
Tu eklo zamco, wiswas. Tu 제시에 또 예수, 암제시 들어 예수. Tu eklo zamco, eklo zamco wiswas. Zulata jiwi, Jesus이야. 바로 반디우피, 소마단 korpi, to eklo sasa. Zulata jiwi, Jesus이야. 바로 반디우피, 소마단 korpi, to eklo sasa. Tu 제시에 또 예수, 암제시 들어 예수. Tu eklo zamco, eklo zamco wiswas. Tu 제시에 또 예수, 암제시 들어 예수. Tu eklo zamco, eklo zamco